माझं नाव टिना. हांव कोरगांव पेरनेमच्यान येयल्या. फर्स्ट ब्रादरीक सॉरी, कित्याक आमी टेस्टमनी दिवपाक बरो तेंप लेट जालो आमकां. म्हाका भुरगें नासलें. आमकां 3 वर्सां कितें तरी काजराक जाल्लीं, पूण आमकां भुरगें नासलें. 2023 ब्रादरीन म्हटलेलें 2024 तुमी कन्सीव करतल्यात. आनी आमी खऱ्यांनी 2024 कन्सीव केलें. हांवें ब्रादरीक म्हणोंक ना तेन्ना. आमकां बाबा जालो तेन्ना हांवें एक मॅसेज घातलेली, आमी ब्लेस वीथ बेबी बॉय म्हणून. मागीर आनीक कांय रिप्लाय दिवंक ना आमी. आनी परतून 1 वरास जालें, बाबाचो बड्डेय जालो. आनी तरी आमी कांय रिट्रीटाक एकदां येयल्या, पूण बाबा खूब रडटालो म्हणून आमी भितर येवंक ना टेस्टमनी दिवपाक. सो आनी मागीर आमी 1 वरास जावन बाबाचो बड्डे जालो, मड्रास वचून येयल्या आनी बाबा खूब शीक जालो आमचो. आनी कांयच घेयना आसलो, कित्याक तेचो गो फुल्लोलो आनी ताका प्रॉब्लम जाल्ले गळ्याचे. तो कांयच खायना आसलो, पियेना आसलो, खाली रडटालो. हांवें ब्रादरीक म्हटलें, ब्रादर हें जालें म्हटलें. ब्रादर म्हणूंक लागलो टेस्टमनी दिली ना म्हटलें, नेक्स्ट टायम येता तेन्ना दिता म्हणून सांगलें. आनी मागीर ब्रादरीन तें ब्लेसींग केलें आनी उदक घे म्हणूंक लागलो. आनी उदक दिलें आनी ताका म्हणूंक लागलो तो पियोंक दी आनी मार तेचेर. तो बरे भाशेन खातलो आनी न्हिदतलो म्हणूंक लागलो. आनी तशेंच जालें. थँक्यू सो मच जेजू आनी ब्रादरीचे टिवीक फूड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देव दिता हिंगेन सांगपाक जावं की ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमी कितल्या पयस धांव, देव हिंगात हाडटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव ताका लागून म्हणना, हांव हर एकल्याक म्हणटा, जातरे धांवनाका, येया मागण्याक. देवाचें उतर आयकोपाक जावं की ना. प्रेज द लॉर्ड. आनी भुरग्याक बरेपण मेळटा. आयची एक दीस मेळ्ळें, फाल्यां काबार ना, फाल्यां आनी प्रॉब्लम येता. वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. बट थँक्यू व्हेरी मच दिल्ल्याक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.